सर काल तुमची मिटींग जाली मडगांव कार्यकर्त्या कडेन दिगंबर कामत आमदार आशिल्ले शर्मद आशिल्ले बाबू आशिल्लो दामू आशिल्लो कितें डिस्कशन जालें कितें सांगलें तुमी कारण आमचे बद्दल काँग्रेसचे 8 आमदार येतकच आमी प्रत्येक मतदारसंघातल्या प्रमुख कार्यकर्त्या बरोबर बैठक केली मंडळा बरोबर मडगांवची आमी तशें मंडळ अध्यक्षा बरोबर उलयले प्रमुख कार्यकर्त्यां बरोबर थोड्या जाणांक फोनार सांगिल्लें पण त्यांच्या बरोबर एक सगळें मंडळ आमचें थंयचें आनी त्यानंतर तेंचे कडेन उलोवन तेंचें आयकून घेवन मागीर आमी आज जे दिगंबर बाब कामत हांकां भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केल्लो आसा मागीर तेंकां त्या बैठकी भितर रावप अशें ठरयलें आनी फक्त आमकां मडगांव वचपाक मेळना म्हण तेंकां आमी पणजे आफयलें प्रदेश कार्यालयांत सगळे प्रमुख म्हणजे जेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचेर निवडणूक लढयल्ली ते सगळे आमचे शर्मा बाब राजदुरकर आसत रुपेश महात्मे आसत आनी हे 2022 निवडणुके भितर बाबू आजगांवकर हांकां आमी तिकेट दिल्ली त्यामुळे हे तिनूय उमेदवार आनी पार्टीचे सगळे पदाधिकारी थंयचे मंडळाचे सगळे पदाधिकारी महिला मोर्चा युवा मोर्चा हे सगळे काल आशिल्ले पयलीं हांव आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी तांचे कडेन उलयले तांकां सगळ्यांक उलोवपाक दिलें आनी तेच्या नंतर तें उलोवन जातकच मागीर दिगंबर कामत जे आमचे आतां मडगांवचे आमदार आसात जे भारतीय जनता पार्टीन तांच्यांनी प्रवेश केल्लो आसा तांकांय आपयले तांचे बरोबर तांचे उलोवप जालें तांच्यांनी तांकां उलयले ते आनी तेंचें एक हें आशिल्लें कारण की कितें आसा की त्या वेळार 2005 नंतर दिगंबर बाब कामत हे भारतीय जनता पार्टींतल्यान गेले आनी त्यानंतर हे लोक कांय आसा ते भारतीय जनता पार्टीन रावले त्यामुळे तांकां अशें दिसूं जायना की नवीन जुने अशें जावं जायना आनी त्यामुळे तांचें तशें वैयक्तीक कोणा कडेन तशें वायटपण नाशिल्लें दिगंबर बाब कामत आमदार तांच्यांनी म्हणलें की आपण पूर्णपणे आपूण असो वेगळेपण अशें दाखोवचो ना म्हणजे आपल्या बरोबर आयिल्ल्या कार्यकर्त्यांनी तुमी वेगळे अशें आसचें ना सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी मडगांवचो विकास आनी पार्टीचें काम फुडें व्हरया हें तांच्यांनी सांगलें सो राग कोणा कडेन ना सगळे सगळे जाण आयले सगळे जाणांनी उलोवप जालें आनी तांच्यांनी एश्युअर केलें की अशें अशें आसा कांय प्रॉब्लम जावचो सर आमी अशें पळयलां की तो बाबू आजगांवकर जावं शर्मद रायतुरकर पार्टी आमकां कितें सांगता पळय तें आमी पार्टयेचे हेजेर मान्य आसा म्हणटा दीस इज पार्टीज प्रिंसिपल पार्टी चेंज म्हाकाच खूब बरें दिसता कारण कशें आसता की फायनली कार्यकर्त्यान कितें जरी उलयलें आसत जाल्यार ताका फायनली पार्टीचें जें डिसिजन घेता त्या डिसिजना बरोबर कार्यकर्तो रावप अशें ठरयता आनी तेंच हांवें पळयलें की आज 8 मतदारसंघा भितर सगळी कडेन सगळ्या कार्यकर्त्यांनी व्हड मनान जें पार्टीन डिसिजन घेतिल्लें तें एक्सेप्ट केल्लें आसा अशा पद्दतीचें आनी एक बैठक आमची करपाची उरल्या ती मुरगांव मतदारसंघाची ती आमी येणाऱ्या दिसांनी करतले मिलिंदाक देखून कन्विन्स जाला ऑलरेडी ताका आमी सांगिल्लें आसा की तेंच तर सगळ्यांचें व्हडलेंपण आसा पार्टीन जें डिसिजन दिता त्या डिसिजनाचे सगळे एक संघ रावतात सो उरलेले सो हितूनय जालेले आसा ओके एज फार एज आतां आमी लोकसभा पळयत जाल्यार आतां इजी जातले साउथ गोवा सीट जिखपाक भारतीय जनता पार्टी कारण आमी सुरवातीकूच सांगिल्ले आज तांचो 8 जणांचो आमी गेल्या आठवड्यान प्रवेश केलो तेच्या पयलीं आमी सांगिल्लें की भारतीय जनता पार्टी दोनूय जाग्याचेर येतले आज ते आयले म्हळ्यार आनीक बरें जाल्लें आसा पूण भारतीय जनता पार्टी दोनूय सीट उत्तर गोवा दक्षीण गोवा जिखून येतलें हें आमी ज्या वेळाचेर आमी असेंब्ली इलेक्शन जिखले तेन्नाच आमी डिक्लेर केलें की दोनूय आमी जिखतले सर आनी म्हणल्यार आय नो आमी दुसरे भाशेन जाता आतां इंडक्शनाचें कितें आसतलें कितें हांव चर्चा जाल्या बिकॉज एज अ प्रेजिडेंट त्या संदर्भान कांय चर्चा जावना आनी त्यामुळे पयर आमी सगळे वचून मेळून आयल्या म्हणजे 8 जाण आमचे आमदार भितरले एक मायकल आउट ऑफ इंडिया आशिल्ल्या कारणान तो पावना पण बाकी 7 आशिल्ले पण कोणाक इंडक्शन कोणाक कितें ह्या संदर्भात कांय चर्चा थंय जावना आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डाजी आनी आमचे होम मंत्री अमित भाई शाहजी हांचे कडेन मेळप जालें आनी सगळे जाण मेळ्ळे तांकां तांचे सगळे बऱ्या तरेन काम करत आनी गोंय म्हणून एक बरो विचार आनी विशय फुडें व्हरून ती गोंयची बरी उदरगत करत पूण आसतलें अजून पर्यंत तशें त्या संदर्भातली चर्चा कांय दवरला ओके थँक्यू थँक्यू